म्हाका दिसता ही बिल्डींग भोव सांगतलो 1992 ही बिल्डींग कन्स्ट्रक्ट केल्या आनी आयज जवळ जवळ 34-35 वर्सां क्रॉस जाल्या. आयज ह्या बिल्डिंगेन जर पळयत कालचो जो एक इन्सिडंट जाला हांगासर जो हांगालो तेंचो एक स्टाफ सुदैवान वाचलो म्हणटा आमी ताका. आयज तेची एक फॅमिली आसा, तेका बायल आसा, तेका भुरगीं आसा. तेचीच न्हू आयज जो इतलो आमचो जो स्टाफ आसा पळय हो गोंयकार आसा स्टाफ. सरकार आमचो सदांच म्हणटा की सगळ्या तरेचे फॅसिलिटीज इन्फ्रास्ट्रक्चर खास करून पेडण्यान आमी दिता. जाल्यार आयज हो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा मुद्दामून पयले आसतले हे म्हाका दिसता एक घातक आसा. हे आमचो जो स्टाफ आसा हांगासर ह्या डिपार्टमेंटान म्हाका दिसता डेंजर झोनान आसा. सरकारान हेचेर ताबडतोब लक्ष घालचो. हांवें आयकल्या त्या हिसपान आतां पळयत जाल्यार कितलेशेच तेंच्यांनी विनवणी तेंच्यांनी एप्लिकेशन ही बिल्डींग जी जावन आसा डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाची आनी तेंच्यांनी जे एप्लिकेशन चडशे फॉरवर्ड खंय केल्या बिल्डींग सेक्शनान. आज पर्यंत तेचेर कांयच जाल्लें ना. म्हाका हांव विनंती करता गोंय राज्याचे मुख्यमंत्र्याक की ह्या बिल्डिंगेचेर लक्ष घालचो. हो जो स्टाफ जो जावन आसा पळय तेंच्या फाटल्यान तेंची भुरगीं आसा, आवय बापूय आसा, आयज तेंची फॅमिली आसा. हे हांगा सामान्य जनतेक हांगा सर्वीस दितात. आमी म्हणटा व्हडलीं आमी आश्वासनां दिता, माझे घर योजना म्हणटा आमी. जाल्यार गोंय राज्याचे मुख्यमंत्र्यान स्वताचें घर जाका आमी चीफ म्हणटा गव्हर्मेंट हो चीफ सरकाराचो ताणें पयलीं स्वताची बिल्डींग वाचोवची. पयलीं तो एक तेंच्यांनी एक पुढाकार घेवचो. जे सरकारी जी जितले बिल्डिंगी आसा ते तेणी वाचोवपाचो प्रयत्न करचो. आयज कालचो जो एक इन्सिडंट पळोवन जाल्यार पळयत न्हू जाल्यार म्हाका दिसता एक हॉरर. आयज त्या भुरग्याक जर कितें जाल्लें जाल्यार ताका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो आसलो. ही अशी परिस्थिती जावन पडलेली ह्या बिल्डिंगेची. आमी खास करून मुद्दामून येयल्या हांगासर कारण ह्या ऑफिसान आमचे जायते हांगासले नागरीक पेडण्याचे सर्वीस घेवपाक येतात. बऱ्या पद्दतीची सर्वीस दिता आमकां. बरो स्टाफ आसा. जर तो स्टाफूच जर हांगा सेफ ना आनी कितें उरलां हांगासर. आमी व्हडले जे बातां मारतात, आमी हे करता आमी ते करता, ही सुविधा लोकांक दिता. जेन्ना स्वताचो स्टाफूच तुमचो जर सेफ ना जाल्यार कसली तुमी सुविधा दितले. काल इन्सिडंट जाला जाल्यार आयज पर्यंत खंयचोच हांगा एक अल्टरनेट रेमेडी म्हणटात तशें एक दुसरे कडेन खंय तांकां शिफ्ट करूंक ना. हेचेर तेचेर बोटां घालून तुमी आयज आमच्या जो स्टाफ आसा जो गोंयकार ते स्वता आनी तेंच्या जिवाचेर तुमी खेळो नाका. दिगंबर कामत हे आतां नुकतेच PWD मिनिस्टर आसा. ते सांगता की फोन कॉलाचे सगळे रिपेर जाता जाल्यार ही स्वताची बिल्डींग आसा ही फायल तुज्या डिपार्टमेंटान कितलीं वर्सां जालीं सडटा थंय. वर्क ऑर्डरीक आसा अशें हांवें आयकलां. टेंडरींग प्रोसेस सगळें जाल्लेलें आहा. वर्क ऑर्डरीक आसा. हे ताबडतोब हे तुवें लक्ष घालून ते कंप्लीट कर. स्टाफाचेरय तशेंच हांगा जो एक आमचो जो नागरीक येता तेंच्या जिवाशी खेळो नाका म्हणटा आमी. हे तुमकां जर सादें धड जर काम जायना जाल्यार तुमी आनी कितें करतले. म्हणजे आयज आमी जे पेडणेकार आसात पळय आमची लोकलांची समस्या सोडोवच्या सोडून आयज गव्हर्मेंटाचे जे प्रिमायसीस आसा ते वाटोवपाक आमी आतां फुडें सरल्या. नुकतेच आमी तुवें हॉस्पिटल हे गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट आसा तो सुरू करपाक लागून आमी आतां आंदोलन करता. तशेंच आतां ह्या BDO हे ऑफीस आसा एक कलेक्टर ऑफीस हे बिल्डींग आसा ती आतां वाटोवपाक आतां आमकां परत आंदोलन करचें पडटलें काय मशाल मिरवणूक काडची पडटली. हे तुमचेच डिपार्टमेंटाचे जे बिल्डींग हे सुदारपाक. सो ह्या गोष्टीचो म्हाका दिसता एक निशेध करपाची गरज आसा. कारण जो स्टाफ जर आमचो हांगा सेफ ना तेंचे विचार करा मातशे तुमी. जे सर्वीस दिता आमकां हांगासर हे पेडणेकारांक न्हू समज गोंयकारांक आमकां एक सर्वीस दिता तेंची फॅमिली आसा तेंचो मातसो विचार करा. जेन्ना आमी अशे विरोधान उलयता सरकाराच्या तेन्ना तुमकां राग येता तिडकी येता पण मुद्दामून ही तुमी पाहणी करा. हांव एक थेट एक रिक्वेस्ट करता जे PWD मिनिस्टर आसा तांकां की तेणी येवन ही बिल्डिंगेची पाहणी करची आनी ताबडतोब तांकां कितें तरी एक दुसरी एक अल्टरनेट खंय तरी बिल्डिंगेन शिफ्ट करचें.